तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. पण साईश राज्याध्यक्ष सारकिलो बारीकसो भुरगो ही येदी व्हडली झेप घेवन हे व्हड काम करपाचें जे येवजिलां ताच्या खातीर खूब खूब शुभेच्छा. आणि सगळ्या देवस्थानांनी अशा पद्दतीन आरोग्य शिक्षण ह्या क्षेत्रात कार्य करपाचें सामकें गरजेचें आसा. कारण देवस्थानांनी अशा पद्दतीचें जर कार्य केलें आरोग्य आनी शिक्षण जाल्यार गोंयांत आनीकूय खूब मोठ्या प्रमाणात आमी जे म्हणटा की आरोग्य क्षेत्रात क्रांती जावपाक जाय, शैक्षणीक क्षेत्रात क्रांती जावपाक जाय आणि आमी अंत्योदय तत्वाचेर सर्व मान्य प्रमाणे सगळे पावपाक जाय ते खूब मोठ्या प्रमाणात जावपाक शकता. हांव खरोखरूच तांचे परत एकदां म्हणजे ट्रस्टाचे मेंबर हांचेय बी सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता. म्हज्या हस्ते आज सगळ्या जाणांचो सत्कार केलो हांव म्हाका भाग्यवान समजता. कारण शेवटी साईबाबाच्या मेन देवळात ते पुजारी जे हांगासर आयल्या आणि आपण मुद्दामून या ठिकाणी आपला सत्कार करण्याचा योग मला मिळाला हे माझं भाग्य आहे. जेणेकरून मी आपलं पण खूप खूप अभिनंदन करतो. या छोट्याखानी कार्यक्रमाला का असेना पण आपण मुद्दामून या ठिकाणी येऊन या कार्यक्रमाची आणखी शोभा वाढवली. गेले 4 दिवस कंटिन्युअसली वेगवेगळे कार्यक्रम या ठिकाणी होत आहेत. या कार्यक्रमांक सगळ्या जणांनी भाग घेतला. वेगवेगळ्या पद्धतीचे कार्यक्रम हांगासर सादर केल्या. त्या सगळ्या कार्यक्रमाची आयज समापनाचो कार्यक्रम हांव खरोखरूच परत एकदां सगळ्यांक खूब खूब शुभेच्छा दिता. आणि ह्या देवस्थानाचे आणि ह्या ट्रस्टाचे कार्य उत्तरोत्तर आनीकूय अशाच पद्दतीत वाडोव गोमंतकातील इतर देवळां ह्याच तत्वांचेर तांच्यांनी आपलें काम अशेंच सामाजीक क्षेत्रांत तांच्यांनी कार्य करचें. म्हणजे जाका आमी म्हणटा की गोंय हे एक जशें टुरिजम क्षेत्रात गोंय खूब क्रांती करीत आसा. आमी टेम्पल टुरिजम हो कन्सेप्ट मुखार दवरला. गोंयांत लोक जेन्ना सन सँड सी पळोवपाक येता स्पिरिच्युअलिटी म्हणजे देवळांय पळोवपाक येवची आनी हो पुराय परिसर सुद्दां क्लीन दवरपाचें काम ह्या सगळ्या जर मंदिरांनी हातांत घेतलें जाल्यार खूब बऱ्या पद्दतीची गोंयांत ही क्रांती जावपाक शकता. ती क्रांती मंदिरां कडल्यानय घडची इतकेंच मागता. आनी हांव परत एकदां तुमकां सगळ्या जाणांक ओम साईराम म्हणटा आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. दासगडू महाराजांचे वंशज हांगा पाविल्ले आसात. आमकां खबर नाशिल्लें ते येवपाचे आशिल्ले म्हणून पूण ते पूर्ण कार्यक्रमाक आयिल्ले. ट्रस्टा तर्फे तांच्या मंदिराचे जिर्णोद्वारा खातीर पयलो चेक आमी तांकां प्रदान करतात. खूब आमी भाग्य म्हणटा आमकां खबर नाशिल्लें ते पूर्ण कार्यक्रमाक आसात म्हणून. पूर्ण जबाबदारी तांचेर आशिल्ली. रत्नागिरी जे दासगडू महाराजांचे देवूळ आसा ताच्या जिर्णोद्वारा खातीर पयलो चेक आमी तांकां प्रदान करतात. कार्यक्रमात गोंय राज्याचे मुख्यमंत्र्यान वेळांतलो वेळ काढून दिलो हाचे खातीर तांचे आभार मानता. कार्यक्रम फुडें व्हरतना ह्या वाठारांतले जे ज्येश्ठ जज उत्कर्ष भाकरे सर हांकां मागता की तांणी संस्थेचो सत्कार स्विकारचो. ह्या वाठाराचो एक अभिमान म्हण आमी देवळाची वळख खंय रावता जाल्यार कोणें विसरलें जाल्यार भाकरे जज भाकरेच्या घरा कडेन देवूळ म्हण आमी वळखतात. हांव मागता की तांचो आतां सन्मान जाता. फुडलो सत्कार जाता प्रकाशजी कोठारी. प्रकाशजी कोठारी जाणी जे भितरलें जे काम आसा सदांच देवळाची दोर सांबाळी आपल्या. आनी रवींद्र वेरेकार असल्या मुखार येवचो. ते वडिलां बरोबर खूब वर्सां साई सेवा तांणी केली अशें रवींद्र वेरेकार. ताचे नंतर प्रकाश सोडणकर जे देवळाचे ट्रस्टीज. एका हांगच्यान 20-20 किलोमिटराचेर वचप बाबा बरोबर फिरप. प्रकाश प्रवीण मडकेकरांचे चिरंजीव साई राणे मुखार येवचे जेचे व्यासपीठ हे नांव आमी दिल्लें आसा अशें प्रवीण मडकेकर. अशें श्रीपाद नायक हांचो आतां हांगा सन्मान जाता. गणेश वेळीप
दिगंबर सर तेन्ना सांगताली कशी देवळाची फायल पास करप, देवळाक टॅक्स कसो लावप ना, तें काम ताणें केलें इतल्या वर्सां. अशें गणेश वेळीप देवळाक टॅक्स अजून पर्यंत लागपाक पडलो ना आमकां. तें काम सुरू जाता महेश राजा ट्रस्टाचें. कारण गोंयची सगळी अख्ख्या भारतांतली जगाची मंदिरां ही आबाजी पणशीकरां जाल्या. आनी हांव मागतां नगराध्यक्ष आनी आमदारा कडेन की तांचें नांव ह्या नगराक तुमी दिवचें. आजच्या ह्या कार्यक्रमाक व्यासपीठाचेर उपस्थित जे आतांच आपले भाशण उलोवन गेले ते आमच्या गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी, हांगा ह्या मतदारसंघाचे आमदार गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री दिगंबर बाब कामत, गोंयचे आदले मंत्री आनी कुडचडेंचे आमदार निलेश बाब काब्राल, मडगांव म्युनिसिपालिटीचे प्रथम नागरीक नगराध्यक्ष दामबाब शिरोडकार, या देवस्थानाचे अध्यक्ष शिवप्रसाद काकोडकार, अशोक बाब कासार, या देवस्थानाचे ट्रेजरर आणि हे सगळो कार्यक्रम घडोवन हाडपी म्हाजे मित्र साईश राजाध्यक्ष, व्यासपीठाचेर खास करून हांगा मुद्दम आयिल्ले शाहू महाराज, शिर्डीचे प्रथम सामके जुने पुजारी उल्हास वालंजकर, आमचे कर्नाटकाचे स्वामी धर्मानंद महाराजजी, व्यासपीठाचेर इतर उपस्थित आणि समोर बशिल्ले पत्रकार, मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित सगळे साई भक्त भाव आनी भयणानो, सगळ्यान पयलीं हांव साईश राजाध्यक्ष आनी त्याच्या संपूर्ण टिमीचें अभिनंदन करतां आनी ताका धन्यवादूय दिता. कारण ह्या 25व्या सेलिब्रेशनाक म्हाका हजर रावपाचो योग आयलो आनी म्हणून सगळ्यान पयलीं हांव तेचें अभिनंदन करतां. आमचे मुख्यमंत्री तांकां आनी एक कार्यक्रम आशिल्लो म्हणून ते मातशे बेगीन गेले आनी साईशान म्हाकाय बेगीन वचपाक जाय म्हणून म्हाकाय मातशें म्हणलें की तूंय उलय म्हणून 2 मिनटां गेली. हांव आयकतालो की साईशाचे वडील महेश राजाध्यक्ष हांच्यांनी एक सुरवात जी केली, कारण आमी कार्यक्रमाक उशीर जाता म्हणून आमी कोणाच्या घरात च्या पिवपाक गेल्ले आतां आनी थंय म्हाका एकट्यान म्हणलें की आपण भुरग्यापणा पसून साईशाच्या बाबान आपल्याक साईबाबाच्या ह्या पुजेच्या निमित्तान आपल्याक व्हेलो आनी आपण तेन्ना पासून साई भक्त जालो आनी आपल्याक सगळ्यान म्हत्वाचें की आपण पुण्य आपल्याक जें मेळ्ळें 2 दिसां पयलीं ज्या तरेन ह्या देवस्थानची सगळी पालखी जी आसा ती सबंद मडगांव आनी परिसरांत फिरता आनी ती फिरता आसतना ती आपल्या घरा पर्यंत आयली आनी आपल्याक तें आरती करपाक मेळ्ळी हें सगळ्यान आपलें भाग्य समजता. आनी त्यामुळे गेल्या 45-50 वर्सां पयलीं हांगा खूब जाणांचे सन्मानूय जाले, कांय हयात आसात कांय हयात नाय, पण जांकां खबरूय नाशिल्लें की आमी इतलें व्हडलें देवस्थान करपाक शकतले. आनी गोंयभर आनी देशभर आमी पळयलें आसत जाल्यार साईबाबाचें देवूळ आसत किंवा गणपतीचें देवूळ आसत, सुरवात कोणेंय करूनी तें पूर्ण जाले शिवाय केन्नाच उरना. इनिशिएटीव कोणें तरी घेवची पडटा पण तें पूर्णत्वाकूय वयता. ज्या तरेन हांगा गेली 45 देवस्थानाच्या मुर्तीक प्रतिश्ठापना 25 वर्सां जाली आनी ह्या 25 वर्साच्या कालावधी भितर विविध अशे कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडले आनी एक साईशाने संपूर्ण टिमीन एक जें डिसिजन घेतलें की ह्या निमित्तान आमी मडगांव आनी परिसरांतल्या सगळ्या देवस्थानांक भेटी दितले. मागीर बारीक घुमटी जरी आसले आसत जाल्यार थंय आमी वयतले आनी हें सगळें करतना आसलें हांगासरल्या स्थानीक आमदारान ज्या तरेन आपलो सहभाग दिलो. साईशान म्हणलें की आपल्याक आमदारान म्हणिल्लें आसा की पूर्ण सहकार्य आपलें. इतल्याचेरूय थांबून आपण ह्या हांगाल्या ज्या वेळाचेर थारायलें की ह्या भागांतल्या सगळ्या जाणांक एकठांय हाडपाचें आनी एकठांय हाडून थंय सार्वजनीक अशी पुजा दवरपाची, सगळ्यांक येजमानपद दिवपाचें. हांगासरल्या स्थानीक आमदारांनी तें येजमानपद स्विकारलें व्हड मनान आनी तांच्यांनी सगळ्या बरोबर कोणें तरी म्हणलें की आमचे रेगुलर येणारे म्हणजे प्रत्येक कार्यक्रमाक हांगा पावणारे म्हणजे आमचे दिगंबर बाब कामत येतात कोणें तरी म्हटलें थंय. आनी त्यामुळे सगळ्यांच्या सहकार्या भितर एक बऱ्या तरेचो कार्यक्रम गेल्या 17 मार्च पासून तुमी सुरू दवरलो. कारण 17 मार्चा पासून ज्या तरेन पालखीचें तुमी सबंद मडगांवच्या वेगवेगळ्या परिसरा भितर फिरयलें, म्हाका तर बरेच जाण म्हणटाले की आमी रात कशी जाता आनी सकाळ कशी उजवाडटा तीच आमकां समजना. म्हणजे हांगा 3 जातात आनी सकाळी 6 म्हटल्यार साईश परत फोन करता यात म्हणून परतून.
आनी त्यामुळे ज्या तरेन आमी सगळे इनवॉल्व जाले म्हणजे आमी 17 दीस कारण सुरवातीक जेन्ना ठरयलें की 25 वर्सां कशें सेलेब्रेट करप साईशान म्हणलें की तरी 7 दीस कार्यक्रम सगळ्यांक अचंबीत जालें कशें जातलें काय म्हणून पयशे आसूं जाय पण एक बरोबर आसा की एखादें कार्य करणारी समिती जर निस्वार्थी भावनेन काम करत आसत जाल्यार दिलदारपणान दिवपी लोक हांगा आसा आनी त्यामुळे हांगाली एक समिती जी आसा साईश आनी इतर काकोडकार बाब आसत कासार आसत किंवा बाकीची सगळी टीम ह्या टिमीचेर लोकांचो विश्वास आसा आनी त्या विश्वासाच्या आधाराचेर हांगा ज्या तरेचे कार्यक्रम तुमी सगळें आयोजन केलें आनी हें आयोजन करतना सगळ्यांत म्हत्वाचें तुमी आनी एक गोश्ट हांगा केली आनी त्यामुळे तुमचें अभिनंदन करता कारण दत्तात्रयाची वेगवेगळी रुपां जी आसात म्हणजे साईबाबाचें दर्शन घेतकच त्यांची तुमकां लोकांक दर्शन भाविकांक दर्शन घेवपाची वेवस्था तुमी केल्ली आसा कारण सगळ्याच जाणांक वेगवेगळ्या भागा भितर वचपाक मेळटलें अशें ना पण तांकां दिसलें की हांवें साईबाबाचें शिर्डी बाबाचें जशें दर्शन घेता तें घेतकच म्हाका बाकीच्या दत्तात्रयांच्या रुपाची दर्शनां घेवपाक जाय ती वेवस्था तुमी ह्या देवस्थानान केल्ली आसा आज तर हांगा येतकच पळयलें की साईबाबाचें शिर्डीचें सगळें लायव्ह हांगा पळोवपाक मेळटा हांगा बसून दर्शन घेवपाक मेळटा ही वेवस्था दवरली नरसिंह सरस्वती आसत श्रीपाद श्रीवल्लभ आसत गजानन महाराज आसत किंवा स्वामी समर्थ आसत ह्या सगळ्या देवतांची हांगा तुमी पुजन केल्लें आसा तेंचे स्थापना केल्ली आसा आनी भितर वयतकच एक तरेचें वेगळें वायब्रेशन कारण सगळ्याच देवळां भितर तें मेळना हांगा भितर सरतकच म्हाका हांव 6:15 आयला आनी 7:15 पर्यंत कितलो वेळ जालो तो म्हाकाच कळूना 2 तास हांव बशिल्लो हांव आशिल्लें महाराज आमचे आशिल्ले हांगाले भटजी आशिल्ले आमचे शिरगांवचे आमचे जोशी भटजी आशिल्ले आमी सगळे जाण बशिल्ले आमी खबरी मारताले 2 तास केन्ना जाले तें कळना एक वेगळ्या पद्दतीचें वायब्रेशन हांगा एक निर्माण जाल्लें आसा आनी खऱ्या अर्थान आज खऱ्या अर्थान महेश राजाध्यक्ष सह्याचे पिता वडील आज हांगा नात पण ज्या भागान आसात तांकां आज खऱ्या अर्थान एक सॅटिस्फॅक्शन दिसतालें तांकां दिसतालें की आपण बारीकशें जें झाड लायिल्लें तें आज वटवृक्ष जाल्लें आसा आनी साईशान ज्या तरेन डिवोटेड म्हणजे एखादो रेस्टॉरंट चलयता आसतना म्हणजे बरेच जाण म्हणटा की उदका कडेन वयतकच उदक पिवप ना अशें जायना पण साईश ताका अपवाद आसा म्हणजे रेस्टॉरंट चलयता सगळें बार रेस्टॉरंट चलयता पण केन्नाच दिसना की नॉन वेज खावं जाय म्हणून केन्नाच दिसूना की तरी भितरल्यान टेस्ट करूं जाय म्हणून कारण साईश हांव बरीच वर्सां साईशाक वळखता आनी त्यामुळे ह्या सगळ्या हातूंतल्यान एक बरें कार्य त्याच्या आईक एक सॅटिस्फॅक्शन आसा की आपल्या चल्यान एक बरें कार्य केल्लें आसा आनी त्यामुळे हांव सगळ्या समितीच्या सगळ्या पदाधिकाऱ्यांचें अभिनंदन करता सुरवाती पासून स्वर्गेस्त महेश राजाध्यक्ष हांच्या बरोबर ज्यांच्यांनी तांकां योगदान दिलें कारण महेश ते एकट्यान जर ठरयलें आनी समाजान जर तांकां जर मदत केल्ली नासत जाल्यार तें शक्य नाशिल्लें पण समाजानूय तांकां हात दिलो हातभार लायलो आनी त्यामुळे एक बऱ्या तरेचें देवस्थान साईबाबाचें देवस्थान हें एक बऱ्या तरेचें मडगांव भागा भितर बरें जाल्लें आसा आनी आज तर तें मडगांव सगळ्या भागा भितर परिचित जालें ज्या तरेन हांवें उल्लेख केलो की स्वता त्या पालखेच्या उत्सवाक आमचे आमदार सुद्दां स्वता फिरपाक घाले हें सगळें वैशिश्ट आसा म्हणजे आमी राजकारण करत आसत पण आमी सगळे साई भक्त हांव स्वता साई भक्त आसा म्हणजे वर्साक 2-3दां तरी वचून जाल्यार चुकल्या सारकें अजुनूय म्हाका दिसता आनी त्यामुळे साईबाबांची कृपा ही सदोदीत सगळ्यांचेर आसा सगळ्यांचो वेगवेगळो अनुभवूय आसतलो आनी त्यामुळे ह्या सगळ्या हातूंतल्यान साईशान आनी एक निर्णय घेतलो तेचें हांव अभिनंदन करता की तांच्यांनी आपल्या वडिलांच्या नांवाचेर एक ट्रस्ट केलो महेश ट्रस्ट आनी तेतूंतल्यान वेगवेगळे तांच्यांनी जे सांगलो उल्लेख केलो की समाजकार्य आसतलें हेल्थाचो विशय आसतलो शिक्षणाचो विशय आसतलो ह्या वेगवेगळ्या हातूंतल्यान मदत करप आनी आज सुरवातीक एका भुरग्याक तांच्यांनी दत्तक घेवन त्या भुरग्याची पूर्ण जे शिक्षण आसा हें पूर्ण करी पर्यंत ताका मदत एक बरें आसलें की त्या भुरग्याक बरें नाका ताका फिलींग जावंक जायना जे आमी एखाद्याक दान करतात ते ताका तुका आमी दिता हें तेच्या तकल्यान वचूं जायना तेच्या आईक आफोन हाडून दिवप ही वेगळी गोश्ट आसा आनी त्यामुळे खरोखर हांव साईश तुज्या आनी तुज्या कुटुंबियाचें अभिनंदन करता आनी संपूर्ण आमची ही जी हांगले देवस्थान समिती जी आसा काकोडकर बाब आनी तेची संपूर्ण टीम हांचें अभिनंदन करता कारण तुमी एक बरें कार्य सेवा कार्य हें फुडें व्हेल्लें आसा कारण आमी ह्या निमित्तान समाज सुदार जो आसा तो ह्याच हातूंतल्यान करतात आनी त्यामुळे आमी देवळां चलयता आसतना इतर गोश्टी आमी करपाक जाय ही भावना तुमी मूळ क्लीन भावना म्हणजे आमी करतकच आमकां कितें मेळटलें ही अपेक्षा न दवरता म्हणजे बऱ्याच जाणांक दिसता की आमी कितें तरी करतकच म्हाका ताचो पॉलिटिकल फायदो कितें जातलो काय म्हूण पूण एकटोय मनीस पॉलिटिकल ना जांकां दिसता की एक बरें कार्य करपाक जाय तातूंतल्यान समाज सुदार करपाक जाय आनी तातूंतल्यान कांय मनशांचो हांगा सन्मान केलो
विविध ज्यांच्यांनी गेली 50 वर्सां 45 वर्सां 25 वर्सां ह्या देवस्थानाक सेवा दिली, कांय आदोगादांनी फुकट काम केलें, कोणे तरी फायली पास करून दिले वेळी बसत, अशे विविध कामां ज्यांच्यांनी स्वार्थ धरून ना आपल्याक कितें तरी मेळटलें निस्वार्थी भावनेन आपणे काम केलें त्यांचो हांगा सन्मान केलो मुख्यमंत्र्याचे हस्ते. आज स्पेशली आमचे शिर्डीचे भटजी हांगा आयल्यात, पुरोहीत आमी सदोदीत तांकां पळयताले त्या वेळाचेर आमी केन्ना वयतकच, कारण ते थंय मेन आरती म्हणपी मनीस ते आनी तेंची वळख आसप नमस्कार करप म्हणजे खूब सगळे लोक तुकाय पळयताले की हो ह्या भटजी हाका कसो वळखता काय म्हणून अशा तरेचे ते हे आशिल्ले. आज हांव शाहू महाराज हांव बरींच वर्सां तांचे कडेन संबंद आसात. ज्या वेळाचेर म्हापसा करासवाडा आशिल्ले हांव तर डेली साईबाबाच्या बेरेस्तारच्या आरतीक वचणार हांव तांच्या बरोबर. आनी त्यामुळे एक बऱ्या वातावरणान आज हो कार्यक्रम घडोवन हाडटा. हांव तुमचो चड वेळ घेना, तरी पण हांव परत एकदा सगळ्या सन्मान मुर्ती जे आसात त्यांचे अभिनंदन करता, जे हयात आसात त्यांचे अभिनंदन करता, जे हयात ना पण ह्या देवस्थानाक तांचें कंट्रिब्युशन आसा. पयसो दिवप म्हणजेच कंट्रिब्युशन न्ही, थंयची आरती वचून डेली म्हणप हें सुद्दां व्हडलें कंट्रिब्युशन आसा. आनी ती भावना तुमी सगळ्यांनी दवरली. आनी बारीक ज्यांच्यांनी बारीक फोटोचें पुजन केल्लें, आज बऱ्या तरेन साईबाबाचें एक भव्य अशें दिव्य अशें मंदीर ज्याच्या भितर बऱ्या तरेचें वायब्रेशन आसा, शांती आसा, हें निर्माण जाल्लें आसा. आनी त्यामुळे ज्या वेळाचेर एकमत आसा, एकजूट आसा, एखाद्या वेळाचेर आपल्या भितर वेगवेगळे भावना, वेगवेगळे हे ना, खुर्चेक लागून झगडी ना, अध्यक्ष कोण आसा तें कळना, उपाध्यक्ष कोण कळना, ट्रेजरर कोण ना, सगळ्यांक दिसता आमीच अध्यक्ष. ही भावना जो पर्यंत दवरतले तो पर्यंत देवळाची उदरगत ही डेफिनेटली जातली. स्वार्थ ना हांगासर. सदांच जे आमचे बरोबर असतात, खंयचे रात्री आसूं दीस आसूं, खंयच्या टायमार फोन केलो की सदानंद बाई मडगावचे नगराध्यक्ष कितें जावं दामू मातशी धाड रे गाडी, लायट गेली रे दामू. प्रत्येक वेळा नगराध्यक्ष असो किंवा नसो, नगरसेवक असो नसो, मंदिराबरोबर सदांच रावले. महाराज की जय. साईबाबाच्या मंदिराक तळेबांदाच्या परिसरांतल्या 25 वर्सां पूर्ण जातात आणि त्या निमित्तान आयोजित केल्ल्या ह्या साईबाबाच्या महोत्सवाक आमचे बरोबर आसात आमचे राज्यसभेचे खासदार बाब सदानंदजी तानावडे, म्हजो विधानसभेतलो सहकारी कुडचडेचो आमदार बाब काब्राल, आमचे मडगांवचे नगराध्यक्ष बाब दामोदर शिरोडकार, आमचो खास शिर्डीच्यान आयिल्ले उल्हास भटजी, आमचे पणशीकारांचे सुपुत्र श्री शाहू महाराज, आमचे खास कारवारच्या आनी म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, गेल्ले कितलेशे दीस जाले आतां आमी पळयतात की हो उत्सव हांगा सुरवात जात कसून ज्या प्रमाणात आमी पळयला सगळे मडगांव शहरांत सगळे कडेन पावोवपाचो प्रयत्न केला. म्हणजे साईबाबांचें दर्शन घेवपाची संदी सगळे मडगांवकारांक मेळ्ळ्या. काल जो महिलांचो कळशे बी माथ्यार घेवन जी एक मिरवणूक आयली आनी तातूंतल्यान जें एक वातावरण तयार केलें, हें अभूतपूर्व वातावरण आसा अशें हांव मानतां. आनी त्या खातीर बाब साईश आनी ताची सगळी टीम हांचें अभिनंदन करता. अत्यंत बऱ्या पद्दतीन सगळे महिलांचें अभिनंदन करता. कारण जवळ जवळ 2 तास कळशे माथ्यार घेवन रावप, चलप, पार्टिसिपेट जावप, म्हणजे अशें थोडो वेळ धरल्यारच हात वयटात, मान वयटात, अशे तरेतरेचे प्रॉब्लेमां आसता. पूण ज्या उमेदीन बायलांनी पार्टिसिपेट जाली आनी निमाणे पर्यंत ती रावली देवळांत, तें अत्यंत म्हत्वाचें. आज ताणें आपल्या बापायच्या नांवान ट्रस्ट चालू केला, महेश राजाध्यक्ष ट्रस्ट, आनी तातूंतल्यान एक वेगळे वेगळे कार्यक्रम
सामाजीक कार्यक्रम हातांत घेवपाचें ठरयलां. म्हणजे त्या आरोग्याच्या क्षेत्रांत, शिक्षणाच्या क्षेत्रांत एक अत्यंत बरो उपक्रम म्हाका दिसता. इतले वर्सां जी साईची सेवा महेश राजाध्यक्षान केल्या त्या निमित्यान एक ताणें आज डिसिजन घेतलां हें अत्यंत म्हत्वाचें अशें हांव मानतां. ताणें आनी एक विनंती केल्या की आबाजी पणशीकार नगर अशें म्हणून ह्या भागाक नामांकरण करचें. तळेबांद हांव पळय कालूय म्हज्या भाशणांत सांगिल्लें, तळेबांद हो वाडो इतलो पुण्यवान आसा की ह्या वाड्यार 3 मंदिरां आसा. 3 मंदिरां ज्या आबाजी पणशीकाराच्या स्फूर्तींतल्यान साईबाबाची अनेक मंदिरां गोंयांत उबी जालीं. ताचें नांव वाड्याक दिवपाक कोणाचेंच ऑब्जेक्शन आसपाक जायना अशें हांव स्पश्टपणे मानतां. आनी ती इच्छा साईबाबा पूर्ण करतलो हाची म्हाका खात्री आसा. म्हाका कळ्ळें जेन्ना हांव मुख्यमंत्री आसतना साईबाबांच्यो पादुका पयले खेपे गोंयांत आयल्यो. आनी गोंयांत आमी जेन्ना कांपाल मैदानाचेर थंय साईबाबाच्यो पादुका दवरल्यो आनी सगळे साई मंदिराक रिक्वेस्ट केली तांणी तांचे कमिटीन येवन दर्शन घेतलें. तेन्ना आमकां कळ्ळें की गोंयांत 100च्या वयर मंदिरां ही साईबाबाची आसा हें आमकांय तो पर्यंत खबर नाशिल्लें. आनी खुबश्या मंदिरां सुरू जावपाक बाब साहू महाराजांचे वडील आबाजी पणशीकार हांचो उत्स्फूर्त हात आसा. म्हणजे म्हाका खूब जाणांनी सांगलें आबाजी आमच्या कडेन येवन 1 महिना थांबले, मंदिराची सुरवात केली आनी गेले. म्हणजे अशें वातावरण आबाजी पणशीकारान केलें. आनी आतां साहू महाराज तांचेंच काम मुखार व्हरता. खंय साईबाबाच्या प्रत्येक कार्यक्रमाक ते ताका आपयतात. आनी म्हणून म्हाका दिसता तळेबांदाचो हो वाडो, हांगा राम मंदीर आसा, फाल्यां रामनम. तुमकां सगळ्यांक रामनमीच्यो शुभेच्छा दिता. आनी फाल्यां साईबाबाचे हो कार्यक्रम हांगाय रामनम आसा. म्हणजे एका वाड्यार 2 आनी तांचेय आसतलो रामनमीचो उत्सव. एका वाड्यार 3 उत्सव रामनमीचे. हाजी इतले भाग्य आनी कोणाक मेळपाक शकता हें तुमी सगळ्यांनी चिंतपाक जाय. आनी म्हणून म्हाका सुरवातेक जेन्ना मंदीर जाल्लें तेन्ना हांवें लोकांक सांगिल्लें ज्या वाड्यार मंदीर जाता तो वाडो सुदारता. त्या वाड्याची तुगेलें हें पळय आसता वैभव जें जाता त्या वाड्याक वैभव मेळटा तें कोण नाकारपाक शकना. आनी म्हणून आज ह्या तळेबांदाचें एक बरें हें जालां की लोकांचो मुवमेंट, 3 मंदिरां एकठांय, उत्सव सगळे मोठ्या दबाज्यान सुरवात जातात. हें बरें. हांव साईश राजाध्यक्षान ताचे सगळे टिमीचें परत एकदां अभिनंदन करता की त्या निमित्यान म्हाकाय साईबाबाचें दर्शन डेली मेळ्ळें आनी डेली साईबाबा म्हऱ्यान पावपाक मेळ्ळें. नाल्यार आमी खंय खंय पावता कांय कळना. पूण तरी आसतना ताणें केन्ना केन्ना सांगलें तेन्ना म्हाकाय येवपाची बा साईबाबान हाडलो म्हाका हांगा यो आनी काय ना म्हणून पावलो यो अभिशेकाक बसलो. काल मातसो प्रोसेशनाक यो म्हटलो, हांव प्रोसेशनाक गेलो. शासन उद्घाटन केलें. साईबाबा इच्छा आसले शिवाय कांय जायना तें. आनी म्हणून हांव मानतां की साईबाबाची भक्ती लोकांनी करची. साईबाबाचो अनुभव स्वता घेवपाक जाय. लोक सांगून आयकून कांय फायदो ना. लोक आमकां येवन खूब सांगतले पूण जेन्ना तुका खरो साईबाबाचो अनुभव येतलो, लोक म्हणटा साईबाबा चमत्कार करता आनी कितें करता, तुका जेन्ना स्वता साईबाबाचो अनुभव आयलो जो म्हाका आयलो आसा हांवें तो घेतिल्लो आसा म्हणून म्हाका जाणा, हांव जाणा. आनी थोड्यो गजाली अश्यो आसता की देवाचो उलो आयले शिवाय तुज्यान कांय करपाक जायना. म्हाका याद जाता की म्हाका वैष्णवदेवी वचपाची इच्छा आशिल्ली. हांव वतलो म्हणटालो 5 वर्सां जालीं हांव वैष्णवदेवी पावना. एक दीस हांव म्हाज्या मित्रागेर गेलो दनपारचो 12 वरांचेर आनी त्या मित्रान म्हाका म्हटलें आरे आपूण फाल्यां सकाळीं 6 वरांचेर फ्लायटीन वता, तूं येता जाल्यार यो. थंय हांवें डिसिजन घेतलें आनी बायलेक फोन करून सांगलो फाल्यां सकाळीं 6 वरांचेर विमानान डायरेक्ट जम्मू. कशें चमत्कार म्हणजे कोणें धरूंकूच नाशिल्लें. हांव दुसरे दीस आनी खंय वचपाचो आशिल्लो पूण 12 वरांचेर दनपारचें डिसिजन जालें आनी फाल्यां दुसरे दीस 12क हांव जम्मूक पावलो. म्हणजे वैष्णव देवीचो उलो आयलो, वैष्णव देवीन माने आवाज दिया और हम वहाँ पहुँच गए म्हणटा पळय तशें तें घडटा. तशेंच साईबाबाचें आहा. तुमी साईबाबाची जी सेवा करता ती अत्यंत बरी. लोकांकय सेवेची एक संदी हांगा हाडून दिली. शिर्डीक वचपाक जाय अशेंय ना. साईबाबा म्हणटा शिर्डीकच येवपाक जाय अशें ना. साईबाबाची भक्ती काळजांतल्यान खंयी केली जाल्यार साईबाबा तुमकां पावता. हांगा तुका वातावरण सामकें शिर्डी भशेन जालां. हो काल आरती म्हणटालो आनी हें म्हणटालो म्हाका जाल्यार हांव दोळे बंद करून आरती आयकतालो तेन्ना म्हाका दिसलें हांव शिर्डीक आसा. वातावरण शिर्डीचें. टिवीचेर एका वटेन शिर्डीचें आरती चलता तें दिसता, पंडीत बशिल्ले दिसता आनी दोळे मुखार तुज्या तीच आकृती येता. तोच मंटप, तेंच श्रद्धा सबुरी, तेंच फाटल्यान सिंहासन, हें सगळें वातावरण हें आज हांगा तयार जाल्लें आमकां पळोवपाक मेळटा. पूण खरेंच तुमी सगळे भाग्यवान अशें हांव समजता. आनीकय मुखार ह्या मंदिराची महिमा वाडूंक गोंयभर साईबाबाचें मंदीर आतां आसात सगळे कडेन साईबाबाचीं मंदिरां, पूण गोंयभर ह्या मंदिराची जागृती आनी वाडूंक
हाज्या हातांतल्यान साईशाच्या आनी ताच्या सगळ्या कमिटीच्या हातांतल्यान साईबाबाची आनीकी बरी सेवा घडोवं आनी तुमकां सगळ्या भक्तगणाच्या हातांतल्यान बरें आनी तुमकां साईबाबाचो अनुभव येवं अशें साईबाबा कडेन मागता आनी देव बरें करूं. हांव मागता आमच्या अध्यक्षा कडेन ताणें आभार मानचे. आभार नको. हांव तुमगेलो चड वेळ घेना, फक्त हांव 2 वाक्य उलयता आनी सांगता. कारण आज हांगा खूब जाणांली बरी भाशणां जाल्लीं आसात, सगळे मानेस्त हांगा येवन गेल्ले आसात. तांचे हांव सगळ्यांचे आमचो आयचो हो प्रोग्राम सामको सक्सेसफूल केलो अशें हांव समजता. आनी हें सगळें साईबाबाच्या इच्छेनच जालें अशें म्हाका जाल्यार दिसता. युवर चॅनल.